दासलोय मोजे पापन उपकार पळय दोयार काळजार विसरलोय हांव तुजो इबाडलो पूत मोजे वाट पळय दासलोय मोजे पापन उपकार पळय दोयार काळजार विसरलोय घर सोडून हांव वेचना तुजी वेग हांव सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तुजो मोग विसरचो ना घर सोडून हांव वेचो ना तुजी वेग हांव सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तुजो मोग विसरचो ना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हज्या भावा भयणीनो हे पवित्र गूट फावो ते पुरी समोरुंबूंक आमची पातकां वळखून घेवया. सर पदवीदार देवाक आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच वार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. आयचे मीस खेत भाशेन भेटलेले आसा. बरी भलायकी पासत मागता वेन्सी परेरा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे पुर्जेचे भक्तीचे दोयेन दिश्ट घाल अशें त्याग आनी दोंडवण करून आपली कूड दोमायतात ती प्रिती मोगाच्या कोडण्या वरवीं काळजा मनान नवी जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनसा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नॉन वस्त्या निनिवेच्या शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनस उठलो आनी सोर्वेस्पोराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे म्हणल्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सोरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनस शारांत भितर सरलो आनी थंय 1 दीस भर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साथ घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो भस्म जातलो. निनिवेच्या लोकांन देवाचेर भावार्थ दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच गरिबांनी गोणान आंग पांगुल्लें. ही खबर निनिवेच्या राजाक पावली. तो आपल्या शिवासना वेलो देंवलो आनी आपली आंगोस्त्रां काडून ताणें गोनान आंग पांगुल्लें आनी तो गोबराचेर वचून बसलो. तेन्ना
राजाच्या आनी ताच्या मंत्र्याच्या हुकुमान आख्खे निनिवेत ही फॉर्मावणी परगट केली. मनशां आनी जनावरां, गोरवां आनी शेळयो कांयच चाखची नात, कितेंच खावची नात आनी उदक पिवची नात. सगळ्यांनी गोणान आंग पांगुरचें आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारचो. जोण एकल्यान आपले वायट जिवीत सोडून दिवचें आनी आपली नश्टीं कर्तुत्वां सांडचीं. असो देव घडयाक आपलें मन बदलतलो आनी आमकां बक्षितलो आनी आपलो जळटो राग तोंड करूंक आमचो भस्म जावंक दिवचो ना. हो लोक कितले जतनायेन आपले वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी ताणें कास्त लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान ताची दया करून पयस केली. सर्वेस्पराचें उतर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळो नाय. सगळीं म्हणुया, चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळो नाय. काकुटसारा देवा, काकलूट करून दाखय. भोव कोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचे कोद दवरून म्हाका नितळ तूं कोर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळो नाय. निर्मळ काळूज रचून घाल तूं होड्ड्यांत म्हज्या. तीर मोन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुज्या कोडाचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळो नाय. योजनांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळो ना. ह्यो भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक योजन तुका मानता, कोतीबरीत काळीज. चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळो नाय. जबाब, चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळो नाय. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पोर, सगल्या काळजान तावन म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगलोच बोलो आनी काकुटसार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांची उरपूंच जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, ही खरेंच नश्टी पिणका. ती एक खुणा मागता. पूण जोनसाचे खुणे बगोर दुसरी खुणा तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनस एक खुणा जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दोगिणीचे राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठली आनी हिचेर कास्तीचें फर्मोण मारतली, कित्याक ती प्रितमेची शिमेतावन सालोमोआची जाणवाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, सालोमोआ परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हिचेर कास्तीचें फर्मोण मारतलो, कित्याक जोनसाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें. पूण पळयात, जोनसा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जाणाव हाचें म्हजें अंतर न्हू. गॉड डिस्ट्रॅक्टींग आनी मॅन मेड डिस्ट्रॅक्शन न्हू. देवान जर कितें भस्म केलां, दुसरें म्हणल्यार मनीस जे भस्म करूंक सोदता न्हू. ह्या दिसांनी गोंयांत चळवळ चालू आहा, जाणा न्हू कशे भाशेन 39A ह्या एक्टाचेर न्हू
मॅन मेड डिस्ट्रॅक्शन. मनीस आपणाचेंच निसणटोन करूंक सोदता. आनी आयज ह्याच जोनस प्रवाद्याक दुसरें पावट सांगून हो जोनस प्रवादी ह्या निनिवेच्या लोकांशी वता. निनिवेच्या लोकांशी कित्याक काय न्हू, निनिवेचो लोक खेरीत भाशेन इस्रायल लोक न्हय, हो विदेशी लोक, परदेसाचो लोक तो. पूण ह्या लोकांशी कित्याक वेता काय, एके भाशेन इस्रायल देवाची उतर आयकोंक फाटीं जाले. आनी हो निनिवेचो लोक तेंच्यांनी केन्नाच ह्या देवाक पळोवंक ना, खंयचोच प्रवादी तांचे लागीं वचोंक ना. पूण जोनसाचें प्रवचन पळोवया न्हू. आठूच उतरां, 40 दीस आनी निनिवेचो भस्म जातलो, इतलेंच न्हू. आख्खे 3 दिसाची वाट तो एकूच दीस काडटा न्हू त्या नगरांत भोंवन. लोक कितें कोत्ता काय, हो निनिवेचो लोक ह्या देवाक वळखो नासतना आपलें जिवीत बदलता न्हू. सगलो लोक, जावं तो राजा जावं तो सेवक, व्हडल्या सयत ल्हान मनीस आपलें जिवीत बदलता. देवाची उतर ती आयकता न्हू. आपणाचें भस्म येतलें म्हणून न्हय, पूण देव सांगता न्हू. देव सांगता म्हणून आपलें जिवीत बदलता. शुभ हो तो मनान कितें पळयता काय न्हू. एके भाशेन लोकांक यूज टू जाला, USED न्हू. देवाक दे आर यूज टू. जेजू मिलाग्री कोत्ता तें पळोवन परत परत ताचेशी कुणां मागता. जेजू खेरीत भाशेन मिलाग्री करून संवसारांत येवंक ना, पूण लोकांक आपलें जिवीत बदलूंक तो तांचेशी मागतालो, दॅट दे मे चेंज देयर लायफ न्हू. जोनसाची तो कुणां तांचे मुखार दवरता. ही कीप्स द एग्जाम्पल ऑफ जोनस. जोनसाक पळोवंक गेल्यार एके भाशेन तूं आनी हांवूच जोनस जाता. समटायम्स वी रिट्रीव बॅक न्हू. देव सांगता पूण हांव तें बदलूंक, जिवीत बदलूंक फुडें सरना. आयज ह्याच मिसान मागुया न्हू. कशे भाशेन इस्रायलाचो लोक देवाची उतर फाटीं, परदेसाचो लोक जे देवाक ती वळखना तो लोक आयकूंक फुडें. हांवें आयज म्हाकाच विचारूंक जाय, हू एम आय, हांव कोण देवाची उतर आयकूंक फास्ट. हांव वेदर आय एम क्वीक ओ वेदर आय एम स्लो. आयज जेजू तुका आनी म्हजेशी मागता दॅट वी मे चेंज आवर वेज. आमचे वाट वा आमचे वायट जिविताचे जे वाट आहा ते चेंज करूंक मागता. कित्याक मागता काय, कित्याक जर तर हांव तें बदलना जाल्यार कितें जातलें. वॉट वील हॅपन इफ आय डोंट चेंज. वॉट वील हॅपन, निसणटोन वी वील इम्प्लिसीट or we will self distract ourselves. आयज ह्याच मिसान मागुया जेजू व्हडल्यांतली व्हडली खुणां ही मिसाची भेट न्हू. इंग्लीश भाशेन म्हणटा युकरिस्ट इज द हायेस्ट फॉर्म ऑफ सिंबल एंड सायन ऑफ गॉड्स लव फॉर ह्युमॅनिटी. मिसाची भेट जावन आसा व्हडल्यांतली व्हडली खुणां तुजे आनी म्हज्या पासत देवाच्या मोगाची. ह्याच वाचपान आमी पळयता न्हू, मनशाचो पूत खेरीत भाशेन व्हडली खुणां जातलो. हें जावंक दी आयज. हेंच मिसाचें बलिदान आमकां सगल्यांक अर्थ दितलें मीस. तें म्हणल्यार जेजू म्हजे पासत आपलें जिवीत ताणें त्याग केला. आयज हांव फुडें वेतलो आनी म्हजें जिवीत ताचेच पासत भेटूंक आनी म्हजें वायट रस्ते आहा ते सरळ करूंक. ही कृपा जेजू ख्रिस्त तुका आनी म्हाका दिल्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. C25.
म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदविदा देया बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रच्या धवा सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुज्या नांवाचे मोहिमेक समर्पूंक तुवें आमकां दिल्या ती देणी आमी तुका भेटयता. अशें आमच्या बरेपणा खातीर तूं तांचो संस्कार कोत्ताय तशें ती आमकां सासणाचें वखद जायशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमच्या आत्म्या सव्या आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास सुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भुरग्यांच्या बरेपणा पासत तांची काळजां मनां परतून शुद्ध आनी नवी करूंक, अशें तांच्या वंदवण्यांतली सुटोन सोरतल्या वस्तूंचो फावो ते परी उपयोग करून सोरोना तसल्या वस्तूंक लोबदून सासणाच्या वस्तूंची दायची जावं हो केरीत काळ तुवें फावो केलाय. देखून सर्व देवदूतां आनी सांतां भक्तां सांगाती थांबोन आसतना तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 गोलबराचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उंचर्गी. सर्वेस्पराची नांवी येता तो सुभागी. होसाना उंचर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावताचो गुट. सोम्या, तुजें मरण आमी समोरुंताव आनी तूं परत येसर तुजें पुनर्जीवनपण परगट्टाव. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुडबणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा, केपी तुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवंत बापा आनी फिलिप आमच्या गुवळी बापा, सिमियोव आमच्या आदारी गुवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवन आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पती, भाग्यवन दोर दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत
त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताई पवित्र आत्म्याचे एकवटांत देवा सूर पदवेदार बापा सूर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवाशान अंतरेकतले आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाळाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. D26. Maka
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तूं आमकां तुज्या संस्कारांनी सदांच पोसताय. तातूंत दिलोल्या पोसोणा वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां फावो कोर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्प तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सव्य आसूं. जोर पुदविदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार आय फूर. म्हाका खातीर म्हाका फावो उजो गोटी सासणाचो बोशवण व्हडें कोणाचें सदांच जोडट्या उज्याचें. हे जेजू हांव गागलून मारता निदोलोन म्हणपाक येता. सोर म्हज्या पथकांक धाडटा. आयच्यान ती सगळी सांडटा. हे जेजू हांव गागलून मारता निदोलोन म्हणपाक येता. सोर म्हज्या पथकांक धाडटा. आयच्यान ती